Sir, I 80th Congratulations. Yes, sir. Thank you, Congratulations sir. all the best. Already सांगेला ते पार्टी फिशरी मिनिस्टर ना फिशरी मिनिस्टर सर, आज 80th इंडिपेंडन्स डे तुम्हाला मेसेज किती सांगचे दिसता? I wish each and everyone a happy Independence Day. भाऊ, आज 80th इंडिपेंडन्स डे तुम्हाला किती सांगचे दिसता? या सगळ्यात पहिली देशातल्या सगळ्या आमच्या भाऊ भयणी हांव इंडिपेंडन्स डेची शुभेच्छा दिता. आज भारत देश 80 वर्सां पूर्ण करता आपल्या स्वातंत्र्याक. जे स्वातंत्र्य मेळोवपा लागून ज्यांनी कश्ट खाल्ल्यो, आपल्या जिवाचें बलिदान दिलें, तांकां हांव सगळ्यांत पयलीं आर्गां ओंपता की तांच्या ह्या त्यागामुळे आमकां हें सगळें स्वातंत्र्य मेळ्ळें. आनी म्हणूनच आमकां तांची याद दवरपाचो दीस आसा. आनी ताणें जो कितें त्याग केल्लो तो त्याग आमी तातूंत आनी भर घालपाक आमी आपलें कॉन्ट्रिब्युशन सगळ्या नागरिकांनी दिलें नंतर हें स्वातंत्र्य अबादीत उरपाक एक मोठी शक्ती मेळटली आनी स्वातंत्र्य अबादीत उरतलें. आनी तें दवरप आमचें सगळ्यांचें कर्तव्य आहे. म्हणून ह्या देशाक वयर काडटलो जाल्यार आमी सगळ्यांनी झटचें पडटलें, फुडें वयचें पडटलें, कंट्रिब्युशन दिवचें पडटलें. तें तुमी सगळ्यांनी दिवचें अशें हांव सगळ्यांक कडेन मागणी करतां. आनी तुमकां परत एकदां अशी ह्या स्वातंत्र्य दिनाच्यो शुभेच्छा दिता. देव बरें.